नाल्ल हो गोंयकारांच्या जिणेंतलो म्हत्वाचो घटक. नाल्ला शिवाय गोंयकारांचें जेवण जावपाकूच शकना. गोंयांत नाल्लाक धार्मीक म्हत्व आसा. नाल्ल आनी काजी ही गोंयची वळख. हीच वळख फुडाराक तिगोवन दवरपा खातीर शेतकारांनी आपल्या भाटांत मोठ्या प्रमाणांत कवाथे लावचे अशें आवाहन मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान केलें. गोमंतक दिसाळ्यान आयोजीत केल्ल्या राष्ट्रीय नाल्ल परिशदेच्या उक्तावण सुवाळ्यांत मुख्यमंत्री उलयलो. छोटी स्टेट्स में भी there is a separate horticulture corporation. उस हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशन के थ्रू जो कोकोनट ग्रोवर के लिए हेल्प दिया जाता है, we are उनका जो प्रोडक्शन हम ले रहे हैं और मार्केट में लाने के लिए और हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशन बहुत अच्छी तरह से यानी अपने फार्मर्स के लिए मदद करते हैं. हमेशा के लिए गोवा जैसे छोटी स्टेट्स में ये मदद हम सभी वेजिटेबल से लेके कोकोनट तक हम सपोर्ट प्राइस देने का काम हमारी सरकार ने हर वक्त किया है. इसीलिए यानी ज्यादा से ज्यादा कोकोनट ग्रोवर यानी आगे आना जरूरी है. यानी कोकोनट ग्रोवर सिर्फ प्रोडक्शन के लिए नहीं, गोवा की ब्यूटी अल्सो यानी कोकोनट प्लांटेशन में है. आपने देखा तो हमेशा के लिए जब यानी हम गोवा दिखाते हैं, जब हम गोवा का सीनिक ब्यूटी या सीनिक बीच दिखाते हैं तो बीच के बाजू में हमेशा के लिए हम कोकोनट का प्लांट दिखाते हैं. That is the identity of the Goa. ये हमें सबके लिए मालूम होना चाहिए और वही आइडेंटिटी हमें आगे भी रखने के लिए जो सजेशंस हमें आईसीआर की टीम ने दिए हैं, मुझे लगता है कि अभी 50 साल के ऊपर का प्लांट हमने रिमूव करके वहाँ नया प्लांट ग्रो करना बहुत ही जरूरी है. अनलेस एंड अनटिल हमें जितना प्रोडक्शन मिलना चाहिए वो प्रोडक्शन नहीं मिलेगा. तो मेरे हमेशा स्पीच में कहता हूँ, हम कोकोनट हो या कैश्यू हो, जो हमारे परदादा ने किया था, दादा ने भी नहीं, परदादा ने किया था, वो अभी हम उसका बेनिफिट ले रहे हैं. जमनी दिल्लीकारांक विकचे परस झाडां लावन आमी आमच्यो जमनी वाटोवपाक जाय असो सल्लो शेतकी मंत्री रवी नायकान दिलो. आयकात रवीचें म्हणणें. गोंयांक गोंय ल्हान, पूण आयज आमकां दिसता की गोंयची जमीन जी आमी उत्पन्न करपाक जाय आशिल्ली आनी ते उत्पन्ना लागून आमकां जाय आशिल्ले चड, म्हणजे आमी चड लोक जे नाल्ल खावपी आनी नाल्ल आमकां कसल्याय कामां लागता, देवा लागता, बाकी खंय लागता आनी व्होट भरपाक लागता आनी कसलें लागता लागता आनी देंवचाराकय दवरपाक लागता. देंवचारा नाल्ल दवरता ना तेकाय लागता, म्हणजे देंवचार पसून नाल्ल खाता अशें ना. म्हणटकीर हांगसर चड सगळे आशिल्ले आमचे आनी खास करून येयल्ले मंत्री तामिळनाडूच्यान, थंय इतले बिजी ते थंय तेगेले गरमी आसा सद्दी आनी पॉलिटिकली गरमी आसा, तर सुद्दां आयले हांगसर. मग आमकां हें आमकां आमकां आनंद जाता कित्याक आमचे गोंय सगळे साठी ते आयिल्ले आसा, तेजे विचार ते मांडटलेच, तेगेले भाशेन मांडटले, जावं तांकां हें करता भाशेन. तामिळनाडूत 40% शेतकार नाल्लाचें उत्पादन घेतात. तामिळनाडू राज्याक देशांतले सगळ्यांत बरें शेतकी राज्य करपाचो आमचो यत्न आसा अशें तामिळनाडूचे शेतकी मंत्री MRK Panneerselvam हांणी सांगलें. விவசாயத்துக்கு ஒரு தனி ஐஏஎஸ், ஆர்டிகல்ச்சர்னா தோட்டக்காய் பயிர் என்றால் ஒரு அதுக்கு ஐஏஎஸ், அதே போல் அக்ரிகல்ச்சருக்கு தனி ஐஏஎஸ், மார்க்கெட்டிங்க்கு அது தனி வணிகத்திற்கு ஒரு ஐஏஎஸ், ஆக அக்ரி இன்ஜினியரிங்க்கு ஒரு ஐஏஎஸ், இன்னும் பல ஐஏஎஸ்கள் கூடுதல் ஐஏஎஸ்களை நியமித்து அந்த பணிகளை கட்டமைத்து கிட்டத்தட்ட இந்த விவசாயத்துக்கு அந்த துறையிலே 25,000 பேர் பணியாற்றி கொண்டிருக்கிறார்கள். Bureau report, Gomantak TV.